ज्यांना मी प्रोफेशनल आर्टिस्ट म्हणता त्यांना ते प्रोफेशनल आर्टिस्टांचे एक धोरण वेगळें कशें दिसता. हांव तांकां क्रिटिसायज करिना, पूण आमी नवे आर्टिस्ट जेन्ना वयर सोता तांचे आमकां तांचो सहकार मेळप चड गरजेचो, आनी जायते फावट हो सहकार मेळना. जायते फावट आमी आर्टिस्ट एक्टरांक प्रोफेशनल एक्टरांक फोन मारता, एक तरी कांतार म्हूण रे बाबा आमच्या शोआन, पूण थोडे फावट इतलें जाता की एक्चुली इट इज व्हेरी बॅड टू से वायट दिसता म्हणोक, थोडे फावट फोन पासून रिसीव करूंक तांकां हांव नको कितें जाता, बींग नोन पर्सन्स लायक जाणो जाल्ले मनीस पासून फोन पासून रिसीव कर, पूण इतलो एटिट्यूड आसप म्हाका जाल्यार दिसना बरें बरी गजाल अशी. कित्याक आतां पालकार नवे भुरगे येतात तांकां आमच्या आर्टिस्टांनी आदार दिवंक जाय तेच भाशेन लोकान, पूण लोक आतां जायतो तियात्र पळोवंक येता आसतना लोकांक कितें कितें नवें जाय, आनी जरी तर तूं नवें कितें दिता जाल्यार ऑब्वियस्ली लोक तुज्या सांगाता आसतलो. आनी हांव ह्या गोवा स्क्वीट बायल हाता स्वीट त्या तियात्रान हांवें ओपनिंग करसूच दुसरे भाशेन दाखयलो, म्हळ्यार एक भक्तिवंत सुदैवान तातूंत मदें सिनी घालून कितें हे भाशेन लोक मानून घेता, म्हळ्यार आमच्या सहभागिली तियात्रिस्तांचो तितलोसो सहकार मेळना. मिलाग्रीस, एक गजाल तूं उलयता उलयता म्हज्या मनांत आयली आनी ती ह्या किणांत आमच्या परजे मुखार आमी मांडपाची चड गरज आसा. उलयताना तूं परत परत म्हणटालो की प्रोफेशनल, आमी बारीक तर विचार केलो जाल्यार प्रोफेशनल आनी कॉमर्शियल हातूंतलो फरक आमी पयलीं जाणा जावप गरजेचो. कारण आयज जे कितें तियात्र चल्ल्यात ते प्रोफेशनल न्हू पूण कॉमर्शियल कमर्शियल कमर्शियल ते फकत पैसो करपाच्या नदरेंतल्यान हे तियात्र भायर सरल्यात. प्रोफेशनल म्हटलो काय ना की तो तियात्र तो आर्टिस्ट खरीतपणी कितें तरी दिवन वेता तो आपल्याक कितें फायदो जातलो हाचेर तो भर दिना, पूण तो समाजाक कितें तरी एक वेगळें दिवन वचपाचो प्रयत्न करता. हाचेर तुजें मत सारकें जें तुवें म्हणलां. प्रोफेशनल म्हणचे भाशेक कमर्शियल म्हणलेलें अदीक उतर सुटेबल जातलें, कित्याक कमर्शियल तियात्र आयज जायते भायर सोदतात. म्हळ्यार आमी पोरजेक कितें पोरजेक जाय तें दिता काय हो एक प्रश्न. पोरजेक जाय तें जो दिवंक सोदता तो प्रोफेशनल आसो ना, तो कॉमर्शियल आसता. कारण पोरजेक जाय तें दिवन पोरजेलागच्यान आपल्याक कितें फायदो जातलो हेंच तो चिंतून तो तियात्र लोकां मुखार हाडटा. पूण प्रोफेशनली जो कोण लोकांक दिवंक सोदता तो आपल्याक कितें दिसता समाजाचेर, आपल्याक कितें दिसलां, आपणें समाजाक कितें देख दिवंक जाय हें तो तियात्रांतल्यान हाडटा तो प्रोफेशनल. सारकें त्योतन बाब तुवें म्हणलां तशें कमर्शियल तियात्रिस्ट आयज जायते जातात, म्हळ्यार ते पोरजेक कितें जाय ते दितात. म्हळ्यार आमचे एक तियात्र एक स्टेज म्हळ्यार एक माची म्हळ्यार एक पुलपेट कसो म्हणू येता, एक आल्तार कसो जाचे आसतना आमी लोकांक बरी देख दिता. आनी ही बरी देख दिता आसतना आमी चिंतूंक जाय लोकांक आमी कितें बरें दिता वो कितें वालगर दिता पळय तें. जायते फावटी कॉमेडी बी आसता कमर्शियल तियात्र, हांव सगळे चडशे पळयतां, जायते फावट वालगेरिटी चड आसता, लोक आसता म्हणून आमी जायते दिवंक जायना, हातूंतल्यान तियात्रांचो दर्जो देंवता. आतां कॉम्पिटिशनाचे शोज बी आमी पळयत जाल्यार ते म्हाज्या हिसपान जाल्यार दिसता तांच्या स्क्रिप्टाचेर जायतो बोर पडलेलो आसता, लायट इफेक्ट्स बॅकग्रावंड म्युजीक बँड हाचेर ताचेर जायतो बोर घालून वो तियात्र माचेर हाडटात. आनी वो तियात्र ताणें माचेर हाडल्या उपरांत ते जायते स्टडी करतात सब्जेक्टाचेर. जायते फावट कमर्शियल तियात्रीस आसतात ताचेर सब्जेक्टाचेर तितलीशी स्टडी आसना. हय, एक गजाल आतांच तूं म्हणटालो की तियात्र कॉम्पिटिशनांतल्यान जे तियात्र भायर सोदतात तातूंत जायतो रिसर्च जालेलो आसता. दर एका पॉयंटाचेर रिसर्च करुनूच तांणी पावलो मारलेली आसतात. आनीक ते जें कितें लोकांक दिवंक सोदतात तें खरेंच लोकांक गरजेचें
लोकांक जाय ते न्हय पूण आपल्याक जाय ते लोकांक दितात. आनी जेन्ना हे रेवल्युशन आमच्या मदें जातले, आयज आमी म्हणटात 100 वर्सां अदीक आमच्या कोंकणी पालकाक तियात्र पालकाक जाली, तरी आसतना आमी दुसरी माची तर कंपेर करीत जाल्यार थोडे भाव आमी अजूनय फाटी आसात. कारण जितली आयज आमी उजवाडा येवजण इतली आसतना तरी पुणी आमी मुखार वचून मायकाक तोंड लावन जावं ह्यो गजाली अजून पासून जातात, ह्यो जावंक फावना. मुखोरेंच वालोराचो मोगा असली वसना, मनशा मोदें तर मोगना, मनीस कित्याक उपकारना, मोग जाय त्या तोरांचो, घोवांनी बायलेचो, भुरगीं आवय बापायचो, चेडवांनी ही चेडवाचो. आजमाचेर उबो रावून तुमकां सांगता म्हज्या इश्टाची काणी. ती यात्रान तो हो नासताना पेटयली दिवली मोगाची, ती मोगाची दिवली हातान घेवन जाय तो तेंप ती मोगान भोवली. पूण ती दिवली ताच्या चातान फुटोन मोगाची दिवली पालवली. मिलाग्रेस, तुवें फकत तुजेच तियात्र पालकार हाडून तूं तातूंतच नेसला वो दुसऱ्यांचेय तियात्र तूं नेसला? हांव दुसऱ्यांचें तियात्र खूब नेसलां, आनी दुसऱ्यांचें तियात्र हांवें डायरेक्ट पसून केल्यात. आनी दुसऱ्यांचो तियात्र डायरेक्ट केला म्हणटा आसतना हांवें प्रेम कुमाराचो फुलां आनी कांटे जो ताचो फामाद तियात्र आसलो तो हांवें डायरेक्ट केला आमचे उस्कुयेचे आदरार. आनी तातूंत एक सांगचें म्हणल्यार सांगचें अशें दिसता की तो तियात्र आमी आनी एकल्या डायरेक्टराक दिल्लो, थिएटर आर्टिस्ट जो आसा, थिएटर डायरेक्टर आसा जो तियात्र कॉम्पिटिशनाक बी डायरेक्ट करता ताका दिल्लो करपाक डायरेक्ट. आनी तो तियात्र ताणें वाचल्या उपरांत तो म्हणूंक लागलो कांयच अशें दिसना मरे तितलें बरें दिसना, आनी आपूण नको आपल्यालें जावचें ना अशें म्हणूंक लागलो. आनी म्हाका तो अशें म्हणटा जाल्यार म्हाकाय भिरांत दिसूंक लागली हांव आनी करूंक पावतलो काय म्हूण. जेन्ना फादर हांवें आमचो फिरगोजीचो विगार आनी आमचे गांवचे भाव म्हाका म्हणूंक लागले मिलाग्रेस तुज्यान तें करूंक जातलें, तुवेंच करूंक जाय. आनी हांव एक सगळ्या आर्टिस्टां मदें कर हांव एक भुरगो कसो, आनी ते व्हडले व्हडले आर्टिस्ट म्हळ्यार बरे जाणटे पिरायेचे. आनी आतां हांव चिंतलें लोकांक आतां हांव कितें दितलो जाल्यार आय हॅव टू बी प्रिसायज ऑन वॉट आय एम गिवींग. सो पयलें कितें जालें, तो तियात्र बरोच लांब आसलो आनी हांवें म्हणलें तो 3-3.5 वरां क्रॉस जावन वेतलो, तो तियात्र बरोच लांब आसा म्हणटत. गरज थिंगासर हांवें मातशी बदलोवपाक केली आनी तो प्रेम कुमाराचो तियात्र आमी माचेर हाडलो. आनी तो तियात्र इतलो बरो जालो की फेस्ताक आमी फस्ट टायम आमच्या गांवचो तियात्र केल्लो हांगासर उस्कुयेचे इगर्जेन. आनी हो तियात्र लोकांनी इतलो मानून घेतला आनी आमकां भिरांत पडलेली. आमी वर्साच्या वर्सा प्रोफेशनल भायलो तियात्र हाडटा, कमर्शियल तियात्र हाडटा, आनी अंदू आमी हो तियात्र कितें करया. पूण ताका तातूंत हांवें एक मनान दवरली वस्त, आमी टॅक्निकल आसा पळय, टॅक्निकल एस्पेक्ट्स पळय आसात ते आमी सोदले सगळे मनान दवरले. स्टेज सेटींग बरो घातलो, मागीर लायट इफेक्ट्स बरो प्रोफेशन बरो एक थिएटराचो आर्टिस्ट हाडलो, थिएटर लायट्समॅन ताका हाडलो. मागीर बॅकग्रावंड म्युजीक घातली, बरीं कांतरां घातलीं, तियात्र एकदम बरो जालो. कांतरांच्या बाबतींत मातसो हाल्लो तियात्र म्हळ्यार पार्ट एकदम बरी गेली आनी लोकांक तो मानवलो. तेन्ना सावन हांवें म्हणलें लायक म्हज्यानूय असले तियात्र डायरेक्ट करूंक जाता. ताचे आदी हांवें केल्लें पूण तितलें तेन्ना हांव भुरगो कसो तेन्ना तितलें नासलें म्हाका तें डायरेक्शनाचें बी. आनी त्या भायर हांव फिरगोजेन दोतोन शिकयतां, आमचे इगोजेचो पॅरीश यूथ ग्रुपाचो हांव प्रेजिडेंट आसा. आनी त्या भायर तुजे थोडी घरची माहिती, घरान कोण कोण आसा? हय, म्हजी मामी डॅडी आसात जाणटे पिरायेचेर, पूण तांचो जायतो सहकार मेळता. मागीर म्हज्यो तिगी भयणी आसात आनी तिगी भयणी काजार जाल्यात. ना तशी ती चड न्हेसोंक नात, पूण म्हजी व्हडली भयण आनी निमणी भयण म्हज्या तियात्रान न्हेसल्या आनी व्हडली भयण एक चड ना स्कूल लेवलाचेर हांगासर पासून अशी न्हेसल्या. आनी
पूण तांचो म्हाका सदां सहकार आसा ह्या तियात्राच्या फिल्डान, नाल्यार थोडे पाटी अशें जाता की घरान थोडे पाट तो तितलो सहकार मेळना. म्हणजे मामीचो म्हाका खूब सहकार आसा. हांव म्हणटात कोर बाबा बरोय तुवें तुज्या डॅडीक सोडून आनी कोणाक तुमच्या फॅमिली मध्ये आनी कोणाक तरी गूण आसले, जावं तुजो मामा जावं? वय म्हजो डॅडी आनी मामा बसोन तियात्र बरयतालेत म्हळ्यार आयडियाज घेताले एकामेकाचे आनी फेस्ताक तियात्र बरयतालेत. आनी मामाकूय आमचें एक्टींग करपाचें बी आसलें. तुजो डॅडी आनी कोणाचे प्रोफेशनल तियात्रिस्टां बरोबर नाचतालो? ताणें तियात्र बरयल्या, ताणें तियात्र माचेर हाडल्यात. ताचो एक तियात्राचो म्हाका उगडास आसा. तेन्ना हांव ना पूण तो म्हाका सांगता जायते फावट घातापल्याक संतोश पेल्याक, मागीर ई माय कोणाची असले तियात्र डॅडीन बरोवन ते आसात. एक दोन स्क्रिप्ट म्हाका मेळल्यात आनी एक इच्छा आसा केन्नाय ते डॅडीचे तियात्र बूक बूक तरी छापून दवरूंक जाय. आणि ब्रॉन्सन जाता हांव ब्रॉन्सना बरो करता पडला मरे खेळ व्हडलो हात मारला तो आता म्हणटात ते नशीब तुवें तो सोडले हांवें धरले आणि हांवें सोडटच सेकेंड तियात्र फेस्टिवलाक चिल्ड्रन्स तियात्र फेस्टिवलाक मिलाग्रिसाक पयलो इनाम फावो जालो आनी ह्या खिणांत ताच्या सांगाताक जायतीं भुरगीं आसलीं आनी भुरग्यांनी हो तियात्र सादर केलो. मागता मिलाग्रीस तुजीं जीं भुरगीं हांगासर आसात तांणी एक कांतारेच्यो एक चार वळी तांतल्यो गावंक. बरें, ती कांतारेचें आमी एक तो विस्को म्हणून केल्लो आनी ताका आमकां स्पेशल प्रायज मेळ्ळा गोंयचे परंपरीक धंदे तांतल्यो चार लायणी हीं भुरगीं म्हणून दाखयतली. हांव एक नुस्तेकान आनी हांव एक सोरेकान, हांव एक फुलकान आनी हांव एक दूदकान. सगळे आमी बरदेशी गावात आमी उस्कोयचे कोश करून गांव भरून दोंदे आमचे राखले. सगळे आमी बरदेशी गावात आमी उस्कोयची कोश करून गांव भरून दोंदे आमचे राखले. तुमकां देव बरें करूं, कारण ताणें ह्या कांतारांतल्यान उस्कोयचें नांव वयर काडलां. मिलाग्रेस, तुवें VCD जावं चलचित्रां कितें तयार केल्यान? VCD हांव तयार करपाचे वाटेर आसा. VCD ऑलरेडी शुटींग बी सगळें, एडिटींग बी सगळें जालें. फकत दोनूच कांतारां लॉरीचें आनी मार्कुसाचें शुटींग केल्लें आसा. फकत एडीट करून तेतून फीड करून ती VCD हांव रिलीज करतलो लेटस्ट बाय डिसेंबर. त्या भायर एक ताचें नांव तुवें कितें दवरूंक येवजिलां? ताचें नांव आजून चिंतूंक ना, म्हळ्यार चड करून हांव ताचें नांव हें कसलें देवसांगूच दवरूंक सोदता. कित्याक ती सेम कांतरां ती हांवें शूट केल्यान खंयची ऑडियोंतली. आयकलां न्हू तुमी हें कसलें देवसांव? ही मिलाग्रिसाची VCD रोखडीच येवपाची आसा. आमच्या क्रिसमसाच्या दिसांनी आमच्या हातान पडटली. मिलाग्रीस, तुवें तुजो जायतो वेळ आमकां दिला, तरी आसतना तुका आमच्या ऑडियन्सांक कितें सांगूचें दिसता? कोंकणी आमची आवय भास आनी आमी आमची कोंकणीची उदरगत करीत रावंक जाय. अदीक करून ज्यो पळय कल्चरल एक्टिविटीज आसा, आमची जी संस्कृताय आसा ती आमी राखपाची गरज. आनी जे भाशेन ल्हान ल्हान भुरगीं जी तियात्राच्या फिल्डान वयस सरूंक जाय, तिंकां आमी जरूर वयर काडपाची, तांकां उत्तेजन दिवंक जाय, तांकां स्फुर्ती दिवंक जाय, तांकां नीट दिवंक जाय. आनी जेन्ना हीं ल्हान भुरगीं वयर सोदतलीं तेन्ना तियात्र चालूच उरतलो. तेच भाशेन आमची कोंकणी मायभास जिवी उरतली आनी आमची ही संस्कृताय आमी राखूंक आमी फुडाकार घेतला. मिलाग्रीस, तुज्या विचारांक आनी तुवें आमकां वेळ दिलो त्या पसत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान हांव काड जाता. देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं तेवतन बाब तुमकांय. आनी तेच परी ही कार्यावळ सगळी घडोवन हाडपाची सगळो मान म्हज्या ह्या दोगांय इश्टांक फावो जाता. मेलिसा सिमोईस आनीक आलिशा देसा, तुमकांय हांव ह्या मणका मोतयां कार्यावळींत देव बरें करूं म्हणटा प्रुडंट मिडियाच्या नांवान. वेलकम. आनी इतल्यानूच आयची मणका मोतयां कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां. आदिओस.